Bapache, aning putache, aning povitra at menche naving, zoasa, zoaslo, aning zomche madain sudan zastro. Tadevachi shanti tumche isoviasum. Ais deva lagi, aming boksan ibangya, aning hamkam bitulian noveng government magun, para burgunia. Aum patking. So patrital deva. Ani tum kam bhava veneno, mazogunya usarun sankta, mana chituna tona gustaru, vaida taruna nibare toru, anxiety patkam kelen. Om suprabhat, om suprabhat, om suprabhat. Ya pasos bagyo sadasa kuat mali, sogya gilta kari bokta, ani tum kam bhava veneno, moche katira vcha saras parada valami. Sur Pudvidar Divam Chika Kutkuru, Ariam Chim Patkam Boksunam Kansas Nanja Jivita Pavo. Somya Kakuko Krista. Krista kakutko, sumya kakutko, sumya kakutko. Magunya, kirit basyana is devak argan diunya. Kitak amche mudlingode zaiti zana zuri povitri soben tankan santo baktman manun yungna. O pacarungna, ucarungna, pun ais dewa cing rup-rup, dewa kerup-rup pada tat tepesot, tanche pesot, argan diunya, tujo pai zau, main zau, bau zau, boin zau, tujo dole muka, tan ka ado. Antis berbora ijab lo, zolum dis paltelea, Maria Viegas, antia rangkang, budi bolai kian ikusyal kai jiwitan maguya. देवा सोगल्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्लें जोयत एकाच दिसा समरंभूंक आमी ह्या जोयता पासत तुका वाकाणूंक आमी आज हांगा सोगलें फिरगो जिंद एकठांय जाल्यां ह्या सोगल्या आमच्या जोयती वंद भावा भयणींक मुखार घालून हें प्रार्थन आमी विस्वासान करता सोर्गीन तांच्या सांगाता आमी तुका वाकाणूंक पावच्या तुझ्या पवित्र आत्म्यांच्या सुभाम कृपेन या संसारांत आमकां विश्वासी सांबाळ आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता उर्बींत करो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनांच्या ससनांत प्रकाशनीच्या पुस्तका वेले वाचप हांवें जुवान जिव्या देवाचो एक शिक्को घेवन दुसरो एक देवतूत उदेती सान येता तो पळयलो ज्या चौगा देवदूतांक संवसाराक आनी समुद्राक वायट करून पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो आमच्या देवाच्या चाकराच्या कपालार एक शिक्को आमी मारिसोड तुमी संवसाराक व समुद्राक व झाडांक वायट करूं नाकात आनी शिक्को मारतल्याची संख्या हांवें आयकली इज्रायलाच्या पुता धुवांच्या सगळ्या कुळांतली 144,000 हें जातोच कोणाच्यानूच मेजूक नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपंच हांवें पळयली सगळ्या देशाचो कुळाचो परजांचो आनी भासाचो तो लोक धवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवासुना आनी मेंढरे मुखार तो आसलो ती व्हडल्यान म्हणटाली शिवासुनार बसतल्या आमच्या देवाक आनी तशें मेंढऱ्याक जोय शिवासुना
जाणट्यांनी चार जिव्या रोचना भोंवतणी आसले ते सगळे देवदूत सोद्रे मुखार सोरपटून पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें आमेन वाखांडी महिमा जाणविकाय दिनवासनी मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक शासनाच्या शासनाक आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें धवी न्हेसल्यात ती कोण आनी खंय थांबून ती आयल्यात. हांवें जबाब दिलो म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें हो लोक निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सलामती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रगतान धुल्यात आनी धुवी केल्यात. देवाचे उतर हे आमचो जबाब असो जावं दी. असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. आनी एक पावटी म्हणुया असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेश्वराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचे जियेतात ती सगळी संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेश्वराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताच्या पवित्र ठिकाण्यान पांय धरूंक कोणाक फावो. जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो जो हलक्या पोलक्या वस्तू लोबना तसल्याच मनशाक जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेश्वराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडोंदरा देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात तुजें मूख पळोवंक आशेतात. जाकोबाच्या देवा जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. भाग्यो जुवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या लोक पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें. कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखो ना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आतां सावन आमी देवाचीं भुरगीं. पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण जे दिसा तें उगडापें जातलें ते दिसा आमी ताचे सारकीं जातल्यो. कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबल शुद्ध तशें ताचेर हो भरोसो दवरून आसात तीं सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतलीं. देवाचें उतोरें उद्गाराक उबी रावया. कष्टतेल्या न्हू तुमी भार व्हरतेल्या न्हू तुमी म्हजेशें येयात सोगलीं. हांव एकलो सगल्यांक तुमकां शांती समाधान कोत्तोलो.
सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिववर्थमान लोकांच्यो उरपंजी पळेवन जेजू दोंगरार चढलो तुंय तो बसलो आनी ताचे शिस्ताचे सदशे आयले तेन्ना तांचे कडचे उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो खुशे मनान गोरीब ती सुभागी सोर्गींचे राज तांचे शांत ती सुभागी प्रितुम तांचे दायज रुदन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणांक तान येतात आनी बूक येतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दयाळ ती सुभागी देव तांची दया करतलो काळजां नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली सवस्काय करतात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमळो संस्थात ती सुभागी सोर्गींचे राज तांचे म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत तुमकां दुमाळो दीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोश बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मोजरी तुमची जेजू ख्रिस्ताचे शिववर्थमाने खुशाल आनी संतोश बरीत जायात स्वर्गार भोव व्हडली मोजरी तुमची भाव भयणीनो ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियेल्या उपरांत आमी स्वर्गार वेता ही आमची दोतोन आनी आमचो भावार्थ स्वर्गार देवाक रूप पळोवंक आमकां मेळटा हेंय बी आमी ल्हानपणी सावन शिकत आयल्या आनी खरेपणी ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत नोबल लायफ आमी ती कोण भाव भयणां जियेल्यांत तीन एके भाशेन देवाक रूप पळयतात म्हूण आमी वाडतांचो मानतात आयज जेन्ना पवित्र सभा सगळ्या सांत भक्तांचो दीस मानयता तेन्ना कित्या पासत तांकां व्हडा दबाज्यान तांची परब करता कित्याक पयले सुवातेर ते भावार्थाचे अखंड खांबे जाले भावार्थ न्हय अखंड खांबे जाले न्हय स्वता भावार्थाची सत मानली पूण भावार्थ तेंची येयली वरसभर आमी खंयच्याय ना खंयच्याय सांताची आमी परब करीत आसा आमच्याय सांताची आमी 30 तारखेर परब करतले हांव सांत आंद्रेची 13वेर जुनाचे सांत आंतोनीची आनी हे भाशेन सगळ्या सांत भक्तांची वरसभर कोणाक इगोर्ज मातयेन एके भाशेन जाहीर केल्यात सांत भक्त म्हूण तांच्या बऱ्या जिविता खातीर भावार्थी जिविता खातीर ताणें भावार्थ जिविताची देख दुसऱ्यांक दिली ते पासत आयज तांकां आमी मान दिता जाल्यार जायतीं आसात पवित्र सभेन तांकां जाहीर करूंक नात आनी तीं आपल्या जिवितांत बरें जिवीत तीं जियेलीं आनी ते पासत तांकां आयज आमी सांत भक्त म्हूण सगळ्या सांत भक्तांचो दीस मानयता बाबा भयणीनो सांत भक्त दिवंक व्हडलें शिकप करची गरज ना व्हडले इस्कॉलान वचची गरज ना युनिवर्सिटीन वचची गरज ना सांत भक्त जावंक व्हडल्या घराब्यान ग्रेस्त घराब्यान जल्मची गरज ना सांत भक्त जावंक सादेपणी दिसा दीस पडटी आमचें जिवीत एक भाग्यवंत जिवीत जिवची गरज भाग्यवंत जिवीत म्हळ्यार कितें देवाच्या तत्वांचेर मांडलेलें जिवीत ऑन गॉस्पल वॅल्यूज आनी जो कोण गॉस्पल वॅल्यूज हाचेर जिवीत जियेता तो भाग्यवंत भावा भयणीनो ह्या जिवितांत जियेत आसतना आमकां दोन रस्ते आसात एक देवाचो रस्तो दुसरो देंवचाराचो रस्तो एक मोगाचो रस्तो दुसरो कुडीचो भोग भोगपाचो रस्तो एक भक्षण्याचो रस्तो दुसरो रस्तो दुसऱ्या सोशी रागान रावपाचो वर्साचे वर्सां म्हयन्याचे म्हयने दिसाचे दीस दुसरो रस्तो दुसऱ्याक किकोन करपाचो ओ दुसरो आसा रस्तो दुसऱ्याक बरे भशेन मानून घेवपाचो एक आसा रस्तो दुसऱ्याची राखण करपाचो सांबाळ करपाचो कॅरिंग एटिट्यूड दुसरो आसा दुसऱ्या सवें एके भाशेन हांव म्हाजें तुका पडोंकूच ना अशें इंडिफ स्पिरीट ऑफ इंडिफरन्स दाखोवपाचो
एक आसा रस्तो एके भाशेन सोसनिकाय दाखोवपाचो दुसरो आसा रोखडो तिडूक दाखोवपाचो म्हणटकच खंयचो रस्तो तूं सोदून काडटाय तूं रस्तो सोदून काडटाय ते भाशेन तूं भाग्यवंत जाता देखून भाऊबडीनो हांव पाद्री देवान म्हाका आपयला म्हज्या पाद्रीपणान म्हजे वस्कोतायेंतल्यानूच हांव पातकी न्हय म्हूण हांव सांगूंक सोदिना हांव पातकी पूण म्हज्या एके भाशेन जिवितांतल्यान जाता ते भाशेन भाग्यवंत जावन म्हाका आपयला तूं काजारी अस्तोरी दादलो तुज्या जिवितानूय बी तुका भाग्यवंत जावंक आपयला तूं एक गौरव्याचो मनीस तुकाय बी भाग्यवंत जावंक आपयला तर भाग्यवंतपणाचें देणें आमकां सगल्यांक फावो जावंक आयज आमी मागया आनी खरेंच आमी भाग्यवंत जावंक दिसा दिसपटी वावरूं आम रस्तो भाग्यवंतपणाचो आमकां शिकय म्हण मागया आमची कांय मागणी देवा मुखार दवरुया कशे मोनान गरीब ते सुभागी सर्गींचे राज तांचे आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचो चाकोर जावन देवाची आनी कोरजेची सेवा करून भाग्यवंत कोणाची पावलां मारूं तांकां बापाची कृपा मागुया आमचे मागणे आयकून घे बाबा प्रमाणीक कोणांक थान येतात आनी भूक येतात ते सुभागी आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलो वावर प्रमाणीकपणान करून आपल्या आनी पोजेच्या जिवितांत दादोसपण आनी कुशालकाय हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया खासदार नितळ ते सुभागी आमची कालीज मन आमी नितळ सांबाळुया दुसऱ्यांचें बरें चिंतून दुसऱ्यांचें बरें आवडून भाग्यवंतपणाची पावलां मारूंक बापाची कृपा मागुया प्रमाणीकपणा खातीर तुमालो सोसतात ते सुभागी प्रमाणीक जिवीत जिवन देवाक साक्षी दिवंक वावुरतात तेन्ना जायतो दुमालो सोदचो पडटा दुमाल्या वेळार पासून स्वतान आनी नितीन जिवन भाग्यवंतपणाची पावलां मारूंक बापाची कृपा मागुया नोव्हेंबराचो म्हयनो सुरू जाला आनी एक म्हयनो देवान दिला तेन्ना तुजे मागणेन म्हयन्यांच्या पयल्या दिसा देवा मुखार दवर आमचे पवित्र सभेच्यो वास्कोचे सांतांद्रेचे आमची नोवेन येतलें आमची परबेक तयारी जातली हांव ही परब ओरीक दबाज्यान जावंक सगल्यांनी मिसोड जावंक मागुया जावं मिसांत जावं संस्कृतीक कार्यावळींत एकवट हाडपा खातीर आमी जायते इगुर्जेवर्धन प्रकल्प हातांत घेता हांव नवें इस्कॉल बांदपाचें तेंय बी देवाच्या हातांत घालया देवा आमचे भयणीन मागणी केल्यान ती तूं स्विकार कर आमच्यो सगल्यो गरजो हे परजेच्यो तुज्या हातांत घालता पवित्र सभेच्यो तुज्या हातांत घालता आनी खरेंनीच हे सांत भक्ता भशेन आमी आमचो भावार्थ न्हयच बेश्टी स्वता स्वत मानूंक भगवत तो जिवितांत जिवंक आनी दुसऱ्यांक गवाय दितली क्रिस्तांव जावंक आमकां आदार दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सुगली म्हणया Thank you.
बोबडीनो याम छे बोलिदान आइस बापाक मानता तो स्लेन सालार प्रमण मागा ए तुम छे आदर ले देवांच्या मोगाळ बापा जेदूच्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणांच्या बलिदाना वरवी तुझ्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आणि अमोर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमच्या भावतणी आसूं भावपणांच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करातात म्हूण आमी सोत मानतांव आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो येवन तुका समोरपिता तांचे विणवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळां बरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या जिव्या देवा खायस खुशाल खायन दिन वासूया बापा तूं सोर पदवीदार आनी सासनांचो देव सर्व खडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो आमचे आवयचो सुर्गींच्या जिरुसल्याचो आज पुरता आमी उत्सव दोबाचो तुवें मोहिमेक पावलेले आमच्या बाबा भयणीचो सासनांक गाजता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या वरत्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सोबेचो आमी तुजी ओस्कोत वाटसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान चलून वेता ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावूंक शेगी फुडें सरतावन दावी दावी आमी समेस तुज्या दुख भक्तां सांगाती आतांच तां निरंतरीन तुजी स्तुती गायता बारांचो सर्वेस परतो बारांचो सर्वेस परतो खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगो आपलीच खुशेन खोश्ट मरोन सुसूक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची तीच पर्यंत जेवण जातूच ताणें काळच घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस घेयात आनी आंतल्यान पियात ही म्हज्या रक्तची काळज नव्यांनी सासणीक कोर्राचें रगत पातकांचें बक्षण मेळचां तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वर उतलें ही म्हज्या उगडास साप करात बवळताचो गोट पर गोठया सुम्या जेजू तुजे मरण आमी समोर उमता तुजे पुनर्जीवन पण आमी परगटा तुज्या येण्या आमी ओळखता बापा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी आयज उगडास करता. ओ जिवीताचो हुंडो ही सडवणीची खास तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केला, देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतल्या मा समेजता. पुवितात्म्या उर्बी आमकां सगल्यांक एका गांवान बोर म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नरी आमच्या गोवळी बापा, आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो पर्व सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करया. तांकां तुजे इश्टगुतीन मेल्ले समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखा मोड पडून फाव कर. आमा समेस्तांची मिसा बडेकाजीर आसात तांची, जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसात तांची, पिडेन आसात, दुयेंत आसात तांची, हुस्कोत जाल्यान तांची, तुजी सुरशिल्ली पयस केल्यान तांची, दुस्मान काही जेतात तांची, बेकार आसात तांची, भुरगें मळनात तांची, तूं दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाचे माई सांगा ती भाग्यवंत दरता. आनी सर्व कडेन तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर भाग्यवंत सांतांद्रे बरोबर सासनाच्या सुखान तामकान तूं वांटो दी. आनी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक हे बाग फव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी तियाचेजू वरवी तियाचेजू सांगता तियाचेजू थाय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सुरवंदन आणि वैभव तुका सासनांच्या सासना जेजूंचे कडले प्रार्थन म्हणया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीयच्या तुझे नाव तुझी खुशी सुरवेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून. ह्या जिवितांत सगल्यांच्या काळजांनी मनांनी गोरेब्यांनी संस्काय दी, बरी भलायकी दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू ख्रिस्तच्या येण्याक आमी भरमेशान उतरेकतांव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुठोय आनी सोर दुयेंसांतली ऑक्सिडंटांतली आनी आकांतांतली वाटाय. सुमेजू क्रिस्ता तुवें ज्या धरून दिता म्हणून तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया. आनी तुमचे तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय आमचे मदे राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. जेजूच्या नांवान एकामेकांक शांती दियात. बापा सगल्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सवें तुजे पवित्र पदवी आनी ओगुणीत पवित्र आय संतोश भरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्ग आमकां आशेन रावतल्या भाव भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणान वांट घेता. ती तुज्या मोगान दिसान दीस ओदीक वाडोवन दिसान दीस ओदीक पवित्र जावं आनी शेकीन तुज्या महिमेवन भुरग्यांच्या जेवणांत वांट घेवंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बोबडीनो नवो मनीस नवो म्हयनो सुरू जाला. ह्या म्हयन्यांत आमी इंदुलजन्स प्लॅनार जोडूंक जाता. जितले फावटी आमी सिमितेरीन भेट करता तितले फावटी सिमितेरीन आयज घडये जायती जाणां आपल्या घरच्यांचे फोंडे सोयतली तेन्ना उपकार करून मागता. जाता तितलें प्लास्टीक उणें करचें आनी थंयसर सगळीं मेळ करचें न्हय. डस्टबीन दवरिल्लें आसात, डस्टबिनांचो बरो वापर करचो. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोरब्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद जालो. खुशाल जावं ह्या देवान आमकां सांज जावंक आपयल्यान
यां जीवित जीवंक भक्ताच्या आमी देवाचे कृपेन वचून या शांतीन तुमकां धाडटा. जीविताच्या जीवितात तुझे जीवित म्हाका वोय जीवित म्हाका वोय उजवाडाच्या उजवाडा तूं उजवाडाच्या उजवाडा तूं तुझे सुजवाड म्हाका Vasco, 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 Vasco,